गोंयांत फाटल्या 24 वरांत साबार अपघातात 3 जाण सोंपले, 5 जखमी. दोना पावला अपघात स्पिडीत गाडी चलोवपी ड्रायव्हरा आड एफआयआर. हणजूण नायट क्लबात तरणाट्याक ड्रग ओव्हरडोसाक लागून आयले मरण. पोस्टमॉर्टम रिपोर्टांतल्यान स्पश्ट, ड्रग कॉकटेलाक लागून हार्ट अटॅक. बेकायदेशीर बांदकामा आड केल्ले कारवायेचो कंप्लायन्स रिपोर्ट दिवंक ना. 100 मायज पंचायत सचिवांचेर शिस्तभंगाची करतले कारवाय. हायकोर्टाची पंचायत खात्याक ऑर्दर. पंचायतीच्या आशीर्वादान चलता हरमाला बेकायदेशीर शॅक. उजो लायिल्ले शॅकांचे प्रकरण जिल्लोधिकाऱ्यान पंचायतीक काडली वडीर. मंत्री माविनान बेजबाबदारपणान केलो स्टेटमेंट. मगो भाजपाचो अलायन्स पार्टनर जिताचेर उलोवंक नाका आशिल्ले. प्रदेशाध्यक्ष दामूचो माविनाक उपदेश. 2027 बीजेपी मगो युती उरतली आणि 2/3 मेजॉरिटीन जिखतले. महाराष्ट्राचो मुखेलमंत्री फडणवीसाची फोंड्या जाहीर सभेंत गर्जना. आणि पणजे पार्क केल्ली मोटारीक घुसमटून सुण्याक मरण. कसिनो भायर घडणूक. गाडी वताक पार्क करून पर्यटक खंय 4-1 वरां कसिनोत. 5वी घडणूक. 4 सुणे साल्वार. राज्यसभेत 19 नव्या सदस्यांनी घेतलो सोपूत. शरद पवार व्हीलचेरा वेल्यान पावले. 16 एप्रिला सावन 3 दिसांचे खासा अधिवेशन. मोहाली न्यायालय स्कूल बॉम्बान उडोवपाची धमकी. कॉम्प्लेक्स केले रिकामे. दनपारां 3 वरां मेरेन प्रवेश बंद. Police high alert. अमेरिकेत अल्फा मेल परीक्षण शिबीर. 3 दिसांचे कोर्साक 2.78 लाखाची फी. दबंग दादले तयार करपाचेर भर.